दैविक अमृत संस्थान या वर्सा प्राजीत काळ असो गीता गायन असो स्पर्धो असा केल्लो आणि हो आता संपला आणि या स्पर्धांत भाग घेतल्या सर्व स्पर्धींक हांव विशेष तरान देव बरें करूं म्हणटा, तांकां अभिनंदन पाठयता। तशेंच हो स्पर्धो चलोवंक आमकां व्यवस्था केल्या आमच्या समितीचो संदो मानेस्त सैमन पायस आनी सगळी जबाबदारी काणगिल्ली बऱ्या तरेन चलोवन व्हेल्या, ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा। आनी तशेंच आमकां सहकार दिल्ल्या सर्व तीर्पदारांक स्वश्निकांनी तांणी बसून हें तीर्प दिलां, त्या देखून तांचोय उपकार बावडटा। हे सगळे कार्यक्रम आमकां प्रधान प्रायोजक जावन प्रायोजन केल्ल्या मानेस्त जेरी पिंटो खटार असो आमच्या दैविक अमृत संस्था तर्फेन विशेष तरान उपकार बावडटा। तशेंच तांकां तांच्या मुखेल्या जिविताक हांव बरें मागता। सहकार दिल्ल्या सर्व आमच्या शिबांदेक आनी फातिमा रिट्रीट हाऊस हांगासर आमकां जागो दिवन सुदारशिल्ल्या ह्या संस्थाक आनी हेरां सर्वांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा। मुखेल्या दिसांनी तुमचो सहकार आमकां जाय। असले स्पर्धे तशेंच कार्यक्रम आशा करूंक तुमचो सहकार दियात। तशेंच आमच्या दैविक अमृत संस्थेच्या यात्रेक पयणांनी तुमकां भाग घेवंक उलो दिता। तशेंच आमच्या सर कार्यक्रमांकी तुमकां हांव मोगाचो स्वागत मागता आनी तुमचो सहकार मागता। तुमकां मेस्तांक परत एक पटीन देव बरें करूं म्हणटा आनी स्पर्धींक आनी विजेतांक विशेषतान विजेतांक हांव अभिनंदन पाठयता। दैविक अमृत संस्थान प्राजीत काळार गायन स्पर्धो मांडून हाडलो। ह्या गायन स्पर्धांत जायत्या जाणां स्पर्धींनी भाग घेवन आपलें टॅलेंट प्रदर्शन केल्लें आसा। देखून पयलें जावन सर्व स्पर्धीकांक आमी दैविक अमृत संस्थेचो संचालक मनालीक बाबू एंड्रो डिसोजा आणि आमच्या सकल पंगडाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा। दैविक अमृत संस्थे तर्फेन प्राजीत काळार आसा केल्ल्या गायन स्पर्धांत जायते जाणां स्पर्धींनी भाग घेवन आपलें टॅलेंट प्रदर्शन केल्लें आसा आणि आज हाची ओरोवणी करच्याक आमचे संगत हजर आशिल्ल्या मानेस्त अँटनी मार्टिस संगतच मानेस्त एपी रस्किना आणि मानेस्तीन झीना पेरेरा हांकां दैविक अमृत संस्थेचो संचालक मनालीक बाब एंड्रो डिसोजा संगतच दैविक अमृत संस्थेच्या तर्फेन आमी देव बरें करूं म्हणटा। तांणी आपलो मोलादीक वेळ आमानात करून ह्या स्पर्धेची भोव अपुरबायेची ओरोवणी केल्या। देखून आमच्या संस्थेतर्फेन आणि संगतच सर्व स्पर्धी आणि वीक्षका तर्फेन तांकां हांव आभार मानता आणि देव बरें करूं म्हणटा। वीक्षकांनो, ह्या आमच्या स्पर्धेच्या तेगाय वरयणाऱ्या तर्फेन मानेस्त अँटनी मार्टिस आता कितें गावप्यांनी आपल्या टॅलेंटांत आपले सदरपण केला त्या विशयांत तांचे अभिप्राय दितो। सकट गावप्यांनी बरे प्रयत्न केला, पूण थोड्यो संगती मतीक दवरये तुमी रेकॉर्डिंग करून धाडटना इन्स्ट्रुमेंटाचो आवाज तुमच्या सिंगिंगाच्या की चड जावन उणें आसा आनी एक कितें म्हळ्यार तुमी तुमची रेंज म्हळ्यार स्केल म्हणटा आमी ताचे भितर तुमी खंयचे जाता की पळय कितें म्हळ्यार वयर येतना तुमचो ताळो स्प्लिट जाता म्हणटात। वयलो नोटो आसना, सकयले नोट येतात, वयले नोटो वयर येतना हें जाता। मागीर तुमी डुएट सिंगींग म्हणटना एकल्यान एक 4 सेंटेन्स म्हणचे मागीर एकल्यान 4 सेंटेन्स म्हणजे ताका डुएट म्हणनात। डुएट म्हळ्यार दोगांनी 2 वॉयसांनी सिंग करिले।
मागीर ग्रुपान बी तशेंच उणें म्हळ्यार 3 वॉयस आसाली तयार करूंक जायना जाल्यार हे तुमी मुखल्या स्पर्ध्यांनी हे तुमी पोतीन दवरचे. देव बरें. देव बरें करूं. मानेस अँटनी मार्टिस तुमची भोव वापरबायेची अभिप्राय दिल्ल्याक खंडी जावन ही अभिप्राय मुखल्या दिसांनी आमचे स्पर्धीक गमनान दवरून आनीकय बरें प्रदर्शन करच्याक तांकां ही अभिप्राय तुमची गरजेची जातली आनी उपकाराची जातली अशें आमचे पातयेनी आसा. परत आमच्या संस्थे तर्फे तुमकां ते गाय बरयणारांक आमी आभार मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा. या स्पर्धेच्या प्रायोजकांक आम्ही विशेष रीतीन आभार दिवंक खुशी वाटता. या स्पर्धेचे प्रायोजक आसात मानेस्त जेरी पिंटो दोहा कतार, मानेस्त लिओ अनूप मोंतेरो आनी कुटाम केलाराय, एक हितचिंतक मास्कत आनी स्वरांजली म्युझिक मंगळूर हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमी हो स्पर्धो विविध विभागांनी चलयलो आसा. 12 वर्सां वयल्या एकोड्या गायनांत 16 जणांनी भाग घेतिल्लो आसा आनी हातून पयलें इनाम फावो जाता रिशल क्रास्ता मंगळूर. खंय आसा मोरना तुजे सैत, खंय आसा मोरना तुजी कूस, जैतान मोरना किळून सोडला, पुनर्जीवन क्रिस्तान जैत सोडला. खंय आसा मोरना तुजे सैत, खंय आसा मोरना तुजी कूस. दुसरें इनाम फावो जाता अनोरा मेंडोन्सा गंटलकट्टे. तिसरें इनाम फावो जाता जेनिशा मोंतेरो मुडिपू. एकोणीस वर्सां वयल्या एकोड्या गायनांत 7 जणांनी भाग घेतिल्लो आसा. हातून पयलें इनाम जिखता प्रियांका डिसोजा. खुर्सा मुळी उबी माता, उदक आपल्या पळिता, खुर्सा रोंकाळच्या बावळा आपल्या बेगीन घेवपी आशिता. दुसरें इनाम लविशा डिकुन्ना पुत्तूर. तिसरें इनाम एड्सल शनन डिसोजा पुत्तूर. वर्सां वयल्या एकोड्या गायन स्पर्धांत 10 जणांनी भाग घेतिल्लो आसा. हातून पयलें इनाम जिखता प्रवीण लोबो ओमजूर. खंड्याचो पोट दोखतना म्हजो उगडास काडताय जेजू,
सो कट्या सो मुकुट तोपतना म्हजो उगडास काडताय जेजू. दुसरें इनाम प्रकाश डिसोजा अबुधाबी. तुझ्या हातान जीव प्राण मोसो तुझ मोसो आसरो जिनी मुझे तुझे विने ना शांती ना बोरवोसो. तुझ्या हातान जीव प्राण मोसो तुझ मोसो आसरो जिनियेक मुझे तुझे विने ना शांती ना बोरवोसो. तिसरें इनाम केल्ली डिसोजा कारवार. एकोणीस वर्सां वयल्या दोड्या म्हणजे ड्युएट गायन स्पर्ध्याक एकच एंट्री आयिल्ली आसून त्या स्पर्ध्याची विजेता आसात एनी मस्करेनस आणि लविशा डिकोन्ना. तांकां आमचे अभिनंदन. वयल्या दोड्या गायन स्पर्ध्याक 3 एंट्री आयिल्ल्यो आसात. तातूंत पयलें इनाम फावो जाता शर्मिळा आनी लविना. दुसरें इनाम प्रमीला फर्नांडिस आणि केल्ली डिसोजा सेंट जोसेफ चर्च अबुधाबी. तिसरें इनाम लिनेट लसरादो आणि लिडिया. तांकां आमचे अभिनंदन. तो पाटल्यान मोच्या
वर्सां वयल्या पंगड गायनाक 2 एंट्री आयिल्ल्यो आसात आनी तातूंत विजेत आसात टीम विंटर टोन पयलें, आनी दुसरें उत्तूरची तारा. या स्पर्धांत विजेत जाल्ल्यांनी आपली इनामां दयाकरन आमी हांगासर कळयल्ल्या नंबराक संपर्क करन ती व्हरच्याक विनंती करता. नंबरां अशीं आसात. दैविक अमृत दप्तराचे नंबर 9741884625. सांगातच आमच्या स्पर्धेचो संयोजक जावन आशिल्लो सायमन पायस ताचो सांको असो आसा 9445498802. या दोन्ही नंबरां पैकी खंयच्याय एका नंबराक तुम्ही संपर्क करचे आनी या स्पर्धांत जिंकून विजेत जाल्यांत तांणी तांची इनामां दैविक अमृत दप्तरांत व्हरच्याक आमी विनंती करता. सांगातच मोगाच्या वीक्षकांनो आनी स्पर्धीनो, या स्पर्धे बाबतीन कितेंय तुमच्यो अभिप्रायो आसात तर जाल्यार दयाकरन तुमच्यो अभिप्रायो 9741884625 सांगातच 9448549802 या नंबराक व्हॉट्सएपा मुखांतर कळोवच्याक विनंती करता. मुखल्या दिसांनी आमी असलो स्पर्धो मांडून हाडटा आसतना हो स्पर्धो आनीक मुसल्या मट्टान चलोवच्याक कंडे जावन तुमच्यो अभिप्रायो आमकां सहकाराच्यो जातल्यो. सोमेस्तांक देव बरें करूं.